एक पिगरीन कश्टी लोकांचे जे जीवन आसा खंय तरी कठीण करून दवरलें आसा। ही जी पिगरी आसा एका पंचायतीन NOC दिली की एग्रीकल्चर करता कितें तरी धंदो करता म्हणून, आनी मागीर थंय हाडले दुकर पोसले आनी दुकर पोसून सुद्दां परत एकदां ती NOC जी आसा ही रिन्यू केली आनी मी लोकांनी खंय तरी वास येता, सगळें पोल्युशन जाता म्हणलो, आवाज येता दुकरांचो अशें कंप्लेनी करतकीर लोकांनी धाड घालतकीर खंय तरी पंचायतीक जाग येयली आनी पंचायतीन रिवोक केली जी परमिशन दिल्ली ती। पूण रिवोक दिवन सुद्दां पळोवंक शकता जे दुकर आसा त्यांचो आवाज हो कंटिन्युअस येवपाक लागलो। तशेंच जे वास आसा हो अजून पर्यंत म्हाका सुद्दां येता आनी तुमी फाटल्यान पळोवंक शकता लोक बसता ते सुद्दां तोंडाक धरून बसता। ही कागाळ जी आसा ही पंचायतीक केली आनी पंचायतीन खंय तरी सांगले की आपूण तेजेर इन्स्पेक्शन करता आनी आयज खरें इन्स्पेक्शन जे आसा हें आयज दवरलें। पूण खंय तरी लोक सगळे जमले, लोकांक ऐन वेळार कळ्ळें की हें जें इन्स्पेक्शन आसा हें कॅन्सल केल्लें आसा। तेच हे जी पिगरी आसा तेजें इन्स्पेक्शन जावन तेजेर रिपोर्टी बी येयल्ले आसा, पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, वेटनरी हेल्थाचे, थंय खंय तरी नील दाखयल्लें आसा। पूण हांगा उबे रावले जाल्यार खंय तरी वास हो येताच।